नाकाली डर्टी पॉलिटिक्स करची. आज तितून हो जावन चेअरपर्सन जावं, तो इनोसंट जो मनीस बाबडो, कोण तरी कोणाक प्लॉट घेवन दिला, तो इनोसंट मनीस आसतलो. अशें करून दुसऱ्याची वाट लावप न्हू. हें कालुसाचें मातशें खात्री घेवपा जाय की आयज गांवकाराक बरें जाता जाल्यार तेणें बरें चिंतूंक जाय की बरें जावपाक जाय. आयज आमी पीडीएंतल्यान आमकां कळून येयला की थंय रिजर्वेशन पास करून घेतलें, मुन्सिपालिटी कांय करूंक ना. आमी मुन्सिपालिटीच्यान आमची, आमी तेन्ना कौन्सिलर नासलेले, पूण तेन्ना बरे बरे मनशांनी तांकां बाबा ती एक जागा आसलेली, ती म्हणजे सिमित्रीक लागून दिल्लेली आसली, आमची स्मशानभुमीक लागून दिल्ली. थंय कितें तरी बरी जावपा जाय, कित्याक थंय मुस्लिमाची मसंडी आसा, कॅथलिकाची मसंडीक लागून जागो आसा आनी आमचे हिंदू समाजाक लागून जागो आसा. थंय अशें दिवन दुसऱ्यांक पिशान काडप न्हू. सो हांव मागता की जाता तशें तें आसा ती आमची स्मशानभुमी आसा, ताका जाता तशें बेगीन हें करून दिवपा जाय थंय आनी नाकाली डर्टी पॉलिटिक्स जावची न्ही. ऑथॉरिटी चेअरमॅन, ताज्या पयलीं हांवें जेन्ना मिटींग घेतली की हें डेवलप करपाची, क्रिमिटोरियम बांदपाची म्हणून, हांव चेअरपर्सन आसतना सांगव्या इन जुलय, त्या दिसी हो चेअरपर्सन पळय आतां आसा तो त्या मिटिंगेक प्रेजंट नासलो. So I feel that he has got some vested interest, कित्याक ही 2026 जेन्ना पळय क्रिमिटोरियम झोन केल्ली आमची प्रॉपर्टी, तेन्ना एडजसंट प्रॉपर्टी सुद्दां सेटलमेंट केल्ली आनी आयज जर आमची जर तुका क्रिमिटोरियम झोन जर काडून ए टू करपाक सोदतात जाल्यार ती कित्याक जायना? म्हणटरी हातून कितें तरी कोणाचोय तरी वेस्टेड इंट्रस्ट आसा आनी म्हाका खात्री आसा की हो चेअरपर्सन पयर मिटिंगेक जेन्ना ऑब्जेक्शन हाडूना आनी हांवें क्रिमिटोरियम बांदपाचे खातीर जेन्ना रिजोल्युशन घेतलें, त्या दिसी प्रेजंट ना. म्हणटा he has got some vested interest आनी it is against the interest of municipality. He should be disqualified. Conference म्हणजे कितें, आमच्या मुन्सिपालिटीन एक लँड एक्वायर केल्ली 1970 फॉर क्रिमिटोरियम पर्पज वास्को. जाल्यार आमच्या जाणटेल्यांचे फोरकास्ट बरें आसलें. तेमी चिंतलें, जशें पॉप्युलेशन वाडटा तशें आमकां क्रिमिटोरियम जाय पडटली म्हणटच त्या लोकांनी तेन्ना एक्वायर करून घेतली आनी ती around 7,000, 6,800 square meter जमीन ही मुन्सिपालिटी कडेन एक्वायर करून आसलेली. जाल्यार ती जमीन 2026 ओडीपी प्लॅन जालो तेन्ना ती क्रिमिटोरियम झोन मार्क केली आनीक आमी त्या बेजिसाचेर आतां हिंदू समाजा कडेन आमची 2013 हे हँड ओवर केल्ली क्रिमिटोरियम बांदपाचे खातीर. जाल्यार जेन्ना हांव चेअरपर्सन आसलो लास्ट जुलय 22, 2019, तेन्ना म्हाका समाजा कडल्यान एक, हिंदू समाजा कडल्यान एक लेटर आयलें की आमकां ती क्रिमिटोरियम बांदपाक हेल्प करची तुमी फ्रॉम गव्हर्मेंट फंड. सो आमी एक रिजोल्युशन घेतलें की आयदर फ्रॉम एमपी फंड किंवा गव्हर्मेंट फंडांतल्यान ती आमी डेवलप करची म्हणून. जाल्यार आतां म्हाका अशें नदरेंत आयलें की गेल्या त्या 18 डिसेंबर 2019 पीडीएन एक मिटींग जाली. जो आमचो क्रिमिटोरियम झोन आसा, पयलीं एग्रीकल्चर आसलो, मागीर क्रिमिटोरियम झोन जालो आनी आतां तो क्रिमिटोरियम झोन जो आसा तो परतो हें करचो म्हणून, ए टू करचो म्हणून तांच्यांनी रिजोल्युशन घेतलें आसा. डिस्कशन जाल्लें आसा तेंचें 19 डिसेंबर, 18 डिसेंबर 2019. आनी आमचो जो चेअरपर्सन आसा मुन्सिपालिटीचो, आमी ताका पीडीएचेर मेंबर म्हूण धाडटात. कित्याक पीडीएन कितें जाता तें आमकां कळना. ही मिटींग इतली जाली, पूण आमच्या नदरेन कौन्सिलाच्या केन्नाच हाडूना आनी त्या दीस तेजी रिस्पोन्सिबिलिटी आसली की जर हो इशू आयलो जाल्यार तेणी ताजेर ऑब्जेक्शन हाडपाक जाय आसलें. झोनाक जागा अलॉट केलेली ती तेंच्यांनी परती इनएडवर्टली म्हणून तेंच्यांनी परती ओरिजिनल ए वन झोन, म्हणजे एग्रीकल्चर झोन कन्वर्ट केला आनी तेचे जो एडजसनान जो प्लॉट आसा, जो ऑलरेडी सेटलमेंट झोन आसा, तो सेटलमेंट झोनूच दवरला, बफर तो सेटलमेंट झोन दवरला. म्हणजे हेजें मिनींग कितें? हो प्लॉट तुमी ए झोन केला कित्याक तर जो कोण थंयसर आतां सेटलमेंट झोनाचेर कितें इलिगली लँड फिलींग करून कितें कन्स्ट्रक्शन हाडपाक सोदता, तेका तो बफर झोन यूज करपाक मेळटलो न्हू. ते क्रिमिटोरियम आसतना बफर झोन यूज करपाक मेळना म्हणून तेंच्यांनी हो चेंज केला आनी तो तसोच दवरला. सो हेज्या वयल्यान ते ऑथॉरिटीक आमी कितें समजपाचें? हे मिटिंगेक जे बसलेले लोक, तेंचो कितें इंट्रस्ट आसूंक शकता? हांव मागता आनी एक म्हाजो प्रश्न पडलेलो आसा म्हाका की आमचे जे क्रिमिटोरियम थंयसर मुसलमान भावांची क्रिमी हे आसा, त्या भायर सिमिंत्री जावपाची आसा आनी आमचे क्रिमिटोरियम हे अशा जाग्यार लोक वस्ती थंय बिल्डिंगे बांदून हाडपाची न्हू. अरे, एटलिस्ट लोकांक निवांतपणे मरूंक तरी दिया, जगूंक दिना जाल्यार तुमी. आयज एक लास्टाची अंतीम संस्कार म्हणटात पळय न्हू, आनी अंतीम यात्रा आसता पळय, ती बरी जावपाची म्हणून मुन्सिपालिटीन एक बरें कार्य केल्लें, ताका शाबासकी दिता. पण हांगा असले जर चेअरपर्सन आमचे अशा मिटिंगेक वचून जर ओगी रावतात आनी हांकां जर असली रेजोल्युशन घेवपाक दितात जाल्यार जनतेन कितें तो न्याय दिवपाचो? आनी हांव जाल्यार म्हणटा, हेतून सकल चवकशी जावपाची. चीफ सेक्रेटरी मेरेन आमी वयतले, चीफ मिनिस्टरा मेरेन वयतले, आमी टीसीपी मिनिस्टराक बरयतले आनी हे जे तेंच्यांनी केलां ते परते आसा तशें रिवर्ट बॅक करपाचे, ना जाल्यार त्या